सगळ्यांचे पायाभरणी किंवा जी नीव म्हणे आमी त्या मोगो पक्षान घातलेली आनी आज पर्यंत मोगो पक्ष म्हाका सांगपाक आनंद दिसता की सबंद भारतान एक गोवा फॉरवर्ड ब्लॉक सोडलो जाल्यार हो एकमेव पक्ष आहा जो पक्ष गेली 55-56 वर्सां एकूच निशाणी आनी एकाच चिन्हाची एकाच झेंड्या खाली आनी एकाच नांवा खाली आजून आसा. गोंयांतले खंयचे भारतांतले खंयचेय पक्ष धरा तुमी तेंची नांवां बदलल्या निशाणी बदलल्या हो गोवा ती आमकां एक अभिमानाची गोश्ट आसा सबंद गोंयकारांक अशें म्हाका दिसता. आनी तोच पक्ष ह्या जे गोंया खातीर आमी नांव म्हणूंक शकना नितीनजी गडकरी जेणे गोंया खातीर साधन सुविधा उपलब्ध करून दिल्यो जावं रस्ते पूल सगळे केले. पण आमचो एक ल्हानसो पक्ष इल्लोसो ह्या व्हडल्या दर्यान आमी ल्हान पूण आमचोच पक्ष सोंपोवपाचो जी भाशण जे उलयले पेपराचेर येयला त्या प्रमाणे गोमंतकाचेर हद्दपार करा म्हणून आमकां सांगीचें दिसता की हो गोंयांतलो पक्ष ह्या गोंयांतल्या मातयेंतलो पक्ष असो खुबश्यो वावटड्यो येयल्यो खूब खेपो पक्षाचेर मोठे मोठे आघात जाले पण हो पक्ष तसोच उरलो. फिनिक्स पक्षा प्रमाणे परत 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 उबारिकेत येयलो कित्याक गोंयच्या जनतेक तो पक्ष जाय. प्रादेशीक पक्षाची आज गरज आसा हें सगळ्या लोकांक पटलां. आतां आमी सगळे कडेन पावोंक ना वचोंक ना हें आमी कदाचित फुडें बदलूय जावं शकता ते बाबतींत. पण आज जे हें मोगोला हद्दपार करा म्हणटा तें आमच्या कार्यकर्त्यांक हितचिंतकांक आवडोंक ना. सकाळ पासून कितलेशेच लोक आमकां फोन करता पर्सनली येवन सांगता आमच्या नेत्यांक आमकां सांगता अरे बाबा कितें चल्लां जाय आमी कमी पण आमकां हद्दपार करपाची तशी कोण करूं शकता तें कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे घटने प्रमाणे सुद्दां कितलेशेच लोक कितलेशे पक्ष काडूं शकता कितलेशे पक्ष कितले खेप उबो रावूं शकता. कोण कोणाक उबो रावूं नाका अशें म्हणूं शकना आनी पक्ष नाकाय म्हणूं शकना. पण आतां हें जें चल्लां मोगोला हद्दपार करा किंवा फाटल्या 4-5 दिसांनी अशें आनीक येयल्लें मोगो संपलो मोगो आनी कितें म्हणजे म्हाका दिसता की इल्ल्याशे पक्षाक लागून येदे व्हडले मोठे पक्ष महाकाय पक्ष हे पक्ष इल्ल्याशे आमचे पक्षाक लागून कित्या खातीर अशें करता कांयच समजना आमकां. पण आमकां इतलें सांगपाचें आहा की मोगोचे कार्यकर्ते मोगोचे हितचिंतक जे आसा ते आजुनूय स्ट्रॉंग आसा. ते हो पक्ष हांगा दवरतले कित्याक गोंयाची गरज आसा आनी ह्या गोंयचे जनतेक तो जायो म्हणून तो आसा. तो कोणें सांगला म्हणून आसा जावं कोणाच्या फाटीमान आसा असो ना. ह्या गोंयाची जी जनता आसा ते जनतेचे फाटीमेर हो पक्ष आहा आनी फुडें आसतलो. तेन्ना मोठे मोठे कोण लिडर आसा तेंच्यांनी अशीं वक्तव्यां करून लोकां मदीं संभ्रम करच्यो न्हू कित्याक शेवटी लोक ठरयतले कोण हांगा आसचो आनी कोण वयचो तो. त्या खातीर ह्या संबंद जे मोगोला हद्दपार करा म्हणून जी एक प्रकारची वर्तणूक केल्या तेजेर आमी तुजो निशेध करता आमच्या मोगो पक्षा पयकी करता. आनी जे जे मोगो पक्षाचे हितचिंतक आसा जे मोगो प्रेमी आसा त्या सगळ्यांची भावना ही आमी तुमच्या फुडें व्यक्त करता आनी ते भावनेची कदर करून हांव तांकां अशें आव्हान करता विरोधकांक की तेंच्यांनी मोगो पक्षा बद्दल उलयतना मातशें सांबाळ उलयचें कित्याक हो पक्ष तसो एकट्या कोणाच्या अंडरान ना. हो सगळ्या लोकांचो पक्ष आहा बहुजन समाजाचो पक्ष आहा. हे बहुजन समाजाचें व्यासपीठ आसा आनी हें व्यासपीठ कायम उरतलें. मागीर त्या व्यासपीठाचो विराजमान कोणीय जावं यजमान कोणीय आसूं पण हे व्यासपीठ कायम उरतलें. आनी जेन्ना जेन्ना ह्या व्यासपीठाचेर घालो घालपाचो प्रयत्न जाता तेन्ना कोण ना कोण फुडें वयता आनी तें व्यासपीठ सांबाळून धरता. ह्यो आयज पर्यंत इतिहास आहा. ते इतिहासाची पुनरावृत्ती जरूर परत परत जातली हें म्हाका नमूद करून दिसता. आनी पुन्हा एकदां सांगता अशा प्रकारची वक्तव्यां करच्यो न्हू कित्याक परत परत आमकां निशेध करपाचें ना. आमकां आमची भावना आमी परत सांगता. आनी त्या नंतर हो मनीस तो अशें हें स्टेटमेंट असो केला जाल्यार हद्दपार करा म्हटलो जाल्यार शेवटी हद्दपार आमी 2 दिसा पयलीं गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री माननीय आमचो प्रमोद सावंत हेणें सुद्दां एक स्टेटमेंट केलो की मोगो पक्ष काँग्रेसीक विकलो. ज्या ज्या वेळार तुमकां मोगो पक्षान जेन्ना पाठिंबो दिलो सरकाराक तेन्ना मोगो पक्ष बरो आनी काही आमकां डिसिजन घेवचे पडले. ज्या लोकांनी मोगो पक्षाचे 2 आमदार रातचो दरोडो घालून 2.5 वरांचेर जेन्ना व्हेले तेन्ना आमकां काही डिसिजन घेवचे पडले आनी आमी काँग्रेसीक सपोर्ट केला म्हणून आमी मोगो पक्ष विकलो.
हे बरोबर आसा आनी ज्या ज्या वेळार तुमकां आमी सपोर्ट केलो तेन्ना मगो पक्ष बरो हां घेतलो पाठिंबो काढून घेतलो आम्ही ठराव सुद्धा केंद्रीय समितीची बैठकीत आम्ही ठराव घेतला आम्ही पाठिंबो काढला ना ते प्रोसिजरान जातलें न्ही शेवटी आतां हे समिती आसा सगळे इलेक्शना कडेन हांगा तें आसल्या कारणान ताचो प्रोसिजरल ते तो प्रोसिजर पूण आमी आमचें काम केलें करपाचें केलां ना सपोर्ट ना ना काडला म्हणून सांगलें न्ही आता सुद्धा तुम्ही डिक्लेअर करा आम्ही पाठिंबो काढलो सरकारान काढलाच न्ही ना काढलो लेटर आम्ही सगळं रेडी केला आम्ही ना ना रेडी देर तुम्ही भिवू नाका त्या बद्दल आमी अशें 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 कितेंच म्हणू नाका अशें तुमी काय म्हणू नाका आं कितें ठीक आहे एक्चुली गव्हर्नराक पक्षान एक पत्र बरयल्लें आतां आमचे कडेन एकूच आमदार आसा म्हण त्या आमदारान सभापतीक मागीर पत्र बरोवचें पडटा आपल्या सिटीचे अरेंजमेंटा खातीर सीट अरेंजमेंटा खातीर कित्याक ट्रेजरी बँक आनी 2 बेंच आसतात न्हू ते तेणें एक्चुअली ते जो आमचो हो आसा विधिमंडळाचो नेतो तेणें आपूण तें थंय करचें पडटा आमच्या सैनिशी तें वचना सभापतीक बीन पत्र तेणें करचें ना ना आतां कळयलो आतां कितें हांव मदीं इलेक्शनच्या बोळान सगळो तो हें जाल्या कारणान मातशी थोडी ती गोश्ट दुर्लक्ष जाली ना ना बट कितें जाता शेवटी दुर्लक्ष थोडे वेगळ्या हितून उरतात न्ही तशें तुमी जे मनान तुमी धरता पळय तशें कांय ना अध्यक्षान आमच्या हितून सही मारूंक जाय हां नो पत्र अजून थंय पावोना कितें पत्र नो पाठिंबो गेलो ठराव सगळो आमी पाठिंबो मागीर ठराव सगळो घेतलेलो आहा फक्त पत्र थंय अजून पावोना अशें दिसता की तुमी म्हणटा तें हांगा ना म्हजें पत्र तयार म्हाजे कडेन ना ते मागीर व्हरतले न्ही थंय व्हरोन ते अध्यक्षा कडेन आहा ते तशें कांय ना